Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Stellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. Penna, one is Salvador, and the other is Sukur. And we went on a bike rally through all three of them for about an hour and a half. After the rally finished, I came away, and soon after that, Mr. Vazarkar was picked up and arrested. What was the charge? It was an old case, FIR number 276 of 2019. हांव जेन्ना बीजेपीन आसलो तेन्ना हो एमएलए म्हणटालो की जो पर्वरचो एमएलए आहा तो की वॉशिंग मशिनान वयता, जे लोकांनी लँड स्कॅम केले, लोकांनी गुंडगिरी करता जावं करप्शन करतात, तांकां वॉशिंग मशिनान घालता बीजेपीच्या आनी बीजेपी क्लीन करता आनी भायर काडटा म्हणून हेच तो म्हणटालो. आनी आयज तोच एमएलए त्याच वॉशिंग मशिनान गेल्लो आसा आनी पर्वरीन टीएमसी चड स्ट्रॉंग जाल्ली आसा. आतां जो एमएलए जो आसा तो भियेला, ताका भंय जाला टीएमसीचो की टीएमसी हांगा चड स्ट्रॉंग जाल्ली आसात, लोक म्हाज्या वांगडा आसा. कालूच दाखोवन दिले लोकांनी, एक आमी रॅली काडटात जाल्यार कितलेच लोक भायर सरले. जो आमदार बीजेपीन गेला पळय तोच नाटकां कसली करता. गोंयभर खंय टीएमसीच्या गृहलक्ष्मी स्कीम रजिस्ट्रेशनाक बरो रिस्पॉन्स येता. I have had the privilege to move almost in 10 different constituencies of Goa during these last few days. And what I have seen is people are anxious to be registered. Why are they anxious? Because they know that this scheme of 5,000 rupees is going to reduce their burden. It is like something to control inflation. Politics फक्त कोण जाणटे, बायलां हेंकां आनी अशेंच सिनियर सिटीजन हे तेतून आनी रिलिजसान गेल्लेले आहा, पूण युथाचें कोण चिंततलो? सो युथा खातीर कितें तरी करपाक जाय. आनी यूथ आमचे आयज पळय हे जायत हे केन्नाच एक कडेन आसना. कोण हे स्पोर्ट्स नासल्या कारणान कितें जाला, एकटो आनी खंय इलिगल कामां चालू जाता, म्हणल्यार नाका जाल्ले संवय लागलेले आहा भुरग्यांक. सो तेका लागून कितें जालें, स्पोर्ट्स हो कितें आहा जाणा, स्पोर्ट्स सगळ्यांक एक कडेन हाडटा यूथ. आतां हिंगाच तुमी पळया कितलो बरो यूथ सगळे एक कडेन जाल्लेले आहा. तेका लागून जेन्ना हे भुरगे म्हाजे कडेन येयले म्हणपाक लागले, आमी टोर्नामेंट करता, आमी सदांच, तुमी एवरी इयर करा, एवरी, हांव तुमकां सदांच सपोर्टाक आहा. Bureau report, Prudent.